थायलंडाक येवन फ्लोटींग मार्केट पळोवपाकूच जाय, कारण हे खूब फेमस. इट्स वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टंट टुरिस्ट डेस्टिनेशन म्हणटात. कारण हांगाचे लोक आसा, खास करून हे जी एरिया आसा ती रिवरींनी क्रिस क्रॉस केल्ली अशे खूब रिवरी आसात. आनी हांगा चडशे लोक आसात ते तांचे मार्केट बोटींनी चलता. जशें आमी केरळा पळयतात, केरळा बॅक वॉटर जाता, तशेंच हांगा हे हांचे बॅक वॉटर्स. आनी ह्या बॅक वॉटर्सां भितर लोक मार्केटींग आनी बाकीचें सामान विकपाचें आनी बाकीचे वेव्हार बोटींतल्यान करतात. ताजे खातीर ते खूब फेमस जालां. दामनूक सारूक म्हणून एक प्लेस आसा, ती बँकॉक साकून 100 किलोमिटर्स सुमार पयस आसा. हांगा आमी आतां ड्रायव करून आयल्या, 1-2 वरांचो ड्रायव आशिल्लो. आनी आतां आमी बोटीन वचपाचें आसा. एक प्रायवेट बोट केल्या एक्चुली. आनी ह्या बोटीन आतां हाजे फुडें आमी थायलंडचे फेमस फ्लोटींग मार्केट पळोवपाक आतां ह्या बोटीन बसून आमी आतां आमची जल सफारी सुरू करपाक आसा. आमचे फ्लोटींग मार्केट पळोवया. Hello, sir. Yes. Let's go. Oh. You sit here. Yeah? Okay. Okay, sit here first. Down. Can you touch your... take photo. Thank you. आमची बोट सफारी सुरू जाल्या फ्लोटींग मार्केटांतली. वेलकम टू फ्लोटींग मार्केट जो बोर्ड आयला. आनी आमी ह्या ब्रिजा वयल्यान आतां परत गर्दी जाल्या. गॅप जाल्या ह्या ब्रिजा वयल्यान आनी हांगा बारीक एक्सिडेंट जाला. सगळ्यांनी बोटी एकामेकाचेर रांदतात. completely different as मोबायलाचेर कॅप्चर करपाचो प्रयत्न करता आनी सायमल्टेनियसली हांव तो एन्जॉय करपाचो प्रयत्न करता. लोक सगळे एक्टिव फुडें आसा आनी निदान कोण आहा तांची गोश्ट पळयता. कारण इवन म्हाका दिसता हे एक फॉरेनर सोडून इवन थायलंडची आनी नियर बाय कंट्री आसा तांचे लोक सुद्दां तांचे खातीर ही नविनच आसा. सो पळयल्यार कळटा ते प्रत्येक जाण आपले कॅमेरा भायर काडून हे मोमेंट कॅप्चर करपाचो प्रयत्न करता. चडशे लोकांच्या हातांत कॅमेरा आसा. ते कॅमेरा घेवन ते प्रत्येक क्षण कॅप्चर करता. कोण आपले कोणा तरी रिक्वेस्ट करता चडशे लोक भारी आसा. हांव सोडून हांव एकटोच एकटो बोटीन एकटोच आसा. आनी ती कशीच आतां खूब बोटचे पडना एक एकटो मनीस आसा. सो आय एम ऑड मॅन आवट हियर. कारण लोक हांगा फ्रेंड्स आनी फॅमिली बरोबर येता थायलंड एन्जॉय करपा खातीर. सो एक्चुली वांगडा फ्रेंड्स नाजाल्यार कॅन्डिडेट्स आनी मजा येवपाची. पूण आतां म्हाका दिसता म्हज्या जे प्रमाणे तुमी म्हाजे बरोबर आसा आनी ताचे खातीर तुमचे खातीर हांव हो सगळे रिकॉर्ड करता आनी एन्जॉय करपाचो प्रयत्न करता. थायलंडची इकॉनॉमी ट्युरिजमाचेर मेन डिपेंडंट आसा. हे कित्या खातीर तें आतां कळटा.
कारण तांची आतां प्रत्येक कडेन टुरिस्टां खातीर तांचे खातीर कितें ना कितें आसा आनी वेगवेगळे इंट्रस्टींग गोश्टी आसा ती जे कितें करतात तें खूब वेगळें आनी बरें इंट्रस्टींग आसा इंटरनॅशनल स्टँडर्ड फॉलो करता आनी फॉरेन टुरिस्टांक दोळ्या मुखार दवरून ते सगळ्यो गोश्टी करता सो ताजे खातीर थायलंडान खंयी वच चडशे अशे तरेचे वेगवेगळे एक्टिविटीज तुमकां पळोवपाक मेळटल्यो सो तांणी हें जें कितें जशें आमी बँकॉक पळयलें बँकॉक तें कंप्लीट मसाज कॅपिटल आसा मसाज कॅपिटल बाकीचे गोश्टी आसा मोस्टली मसाज जाता तशें हे आतां आमी बँकॉकाच्यान भायर आयल्या एक दुसरो डिस्ट्रिक्ट आसा थायलंडचो आनी त्या थायलंड डिस्ट्रिक्टा भितर आनी हे अशे तरेचें एक वेगळें जग उबें केलां आनी फ्लोटींग मार्केट म्हणून आनी ताजी इतलें मार्केटींग आनी अशी तांणी केल्ली आसा आनी इवन फॅसिलिटीज तांकां अशी दवरिल्ली आसा की हांगा हजारांनी ट्युरिस्ट एवरी डे येता आनी इन्क्लुडींग फॉरेन ट्युरिस्ट येता फॉरेन म्हणजे युरोपियन ट्युरिस्ट येता सो ताजे खातीर ताची फूल इकॉनॉमी ह्या हाजेर चलता सो ह्या बॅक वॉटरा भितर म्हाका दिसता अशी हजारांनी शॉपां आसतलीं वेगवेगळ्या ड्युरेशनाचे हांगा टूर आसा बोटीचे सो एक अर्द वरा पासून 1 वराचे 2 वरांचे सो इतली व्हडली एरिया आसा ती तुका रावंड मारून हाडटा पूण फायनली सगळे कडेन तशेंच गोश्टी आसा त्यो पळोवपाक तशेंच गोश्टी आसा सो प्रत्येक टूर 2,500 रुपया पासून सुरू जाता तो मागीर 5-10 हजार रुपया सुद्दां चार्ज करता हांगा सामको ट्रॅफीक जॅम जाल्लो आसा अशें दिसता एक जंक्शन टी जंक्शन आसा आनी हांगा बोटी येता वता सगळे वटेन सो लोक रावल्या तांकां वाट दिवपा खातीर कारण हो चॅनल इतलो ल्हान आसा की जस्ट 2 बोटी पास जावपाक शकता सो ताजे खातीर तुमकां रावचें पडटा दुसरे बोटीक वाट दिवपा खातीर अशे तरेचे वेगवेगळ्यो वस्तू हांगा मेळत आसता आत्तां जो आमी स्टॉल पळयलो त्या स्टॉलाचेर बियरी आनी सिगरेट आसात त्या शिवाय माजिवराना आशिल्लें माजिवराना हे बेजिकली ड्रग्स सो हांगा आतां हांवें सांगले त्या भशेन पयलीं ड्रग्स लिगल केल्ले आसा फेमस आठवड्याची भितर काडला आनी हांगा मेळटा टुरिस्ट लेट केली एक 5 वेळ थोडे वेळ खूप आपले ट्रॅफिक आणि सडन खूप बोट वेली त्याच्यावर स्लो लाईफ जॅकेट असतात कारण सेफ्टी फर्स्ट पहिली गेलो मोठी लास्ट जॅकेट लास्ट जॅकेट घालप कंपल्सरी करू ना चड सेफ्टी रेडी आसा